आयच्या नियाळ माळांत तुमकां मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें आनी लुकाचें शुभ वर्तमान. म्हणटच आमच्या भितरल्यान जोण एकल्यान आपणाचो हिशोब दिवंक देवाक दिवचो पडटलो. आमी देवाची रोस ना म्हणून भाग्यवंत पावलून आमकां उगडा साडला. ह्या संवसारांत जियेतना आमी दुसऱ्यांक फटोवीत, पूण देवाक फटोवंक जायना. देव आमचें काळीज पारखिता. ह्या संवसारांतल्या जिवितांतलें पळोवन सोंपल्या उपरांत तेच देवाशी आमच्या जिविताचो हिशोब दिवंक उबीं आसतलीं. त्या पासत आमी दुसऱ्यांच्या जिविताची चवकशी करची न्हय, पूण आपल्याच जिविताचेर नदर घालून तपासणी करूंक उलो मारता. शुभ वर्तमानांत आमच्या बापाची जेजू आमकां वळख दिता. ताका आमी सांडलेलीं व सासनाक मेलेलीं नाकात. एक बरो गुवळी कसो तो आमचें सोबें सोंसणिकाय दाखयता आनी आमी आमच्यो वायट संवयो सोडून ताचेशी परतून गेल्लीं ती पळोवंक तो आशेता. हें मनांत दवरून देवाक मानता तसलेंच जिवीत जिवंक आमी वावरूया. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची कुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. आमच्या बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करो आनी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.